हो इन्व्हेस्टिगेशन करता वालोर दिवपाचो ताका की 24 वरां न्हू तर 12 वरां भितर तेणें दुसरो जो एक्यूज आसलो हितून इनवॉल्व जो आसलो ताका तेणें हाडून धरून ताका भितर घातलेलो आसा। लज दिसता सांगपाक की तो ह्याच गांवांतलो एक पुलीस डिपार्टमेंटातलो पुलीस कॉन्स्टेबल आसा। हो पुलीस डिपार्टमेंटाकूच न्हय तर पूर्ण तालुक्याक गोंयांक हो तसो काळिमा आसा। कारण केस ही किडनॅप केस आसा। ज्या मनशाक हेणें वापरलो हें करपाक तो शेजारील गांवांतलो म्हणजे शेजारील समोरच्या आमच्या दुसऱ्या राज्यांतलो शिरोड्या गांवांतलो लायफ गार्ड म्हणजे कशें ट्युनिंग आसता तें पळय हेंचें। हो केन्ना तरी कोस्टल बेल्टाक म्हाका दिसता त्या कोस्टल बेल्टाक हेणें ड्युटी केल्या। त्याच्या सांगण्यानुसार की तो 10 वर्सां जालो ताका वळखता आनी हे अनेक वेगवेगळ्या गुन्यांनी हे इनवॉल्व असलेले लोक असतात। आनी इतले धाडस हेंचे की हेंच्यांनी काल एका कॉन्स्टेबलाच्याच घरांत घुसोन त्याच्या 1.5 वर्साच्या भुरग्याक जेन्ना हे उखलपाचें धाडस करता हेचे म्हणजे काल आमी उलयतना आमी खूब उलोवन गेले। आमी तरेतरेचे डावट्स घेवपाक आमी सुरू केले। पण खरेंच हे आमकां पेडणे तालुक्याक आनी पुलीस डिपार्टमेंटाक हो काळिमो आसा। कौतूक करता परत एकदा त्या PI लोकरेचे की तेणें 12 वरां भितर ताका गजाड करून तेचे कडसून इंटग्रेशन करून तेचे कडसून वदोवन घेतलें। तेचें म्हणणें आसा की तेणें पयशांक लागून केलें। गॉड नोज तेजी दुसरी स्टेटमेंट कितें बदलो शकता। पूण पयशांक सुद्दां जर आसात जाल्यार एखाद्या सर्विसीक घातलेलो मनीस जेन्ना पयशांक लागून असली जेन्ना कृत्य करता तो सुद्दां एका पुलीस डिपार्टमेंटाचो म्हणजे ऑलरेडी पयलीं ही नांवां मातशी बदनामीच्या हेचेर चलतात आनी तेतून करून हेणें हें पूर्ण नांव बदनाम करून डिपार्टमेंटाचें उडयता। हेचेर खरेंच काल ज्या पद्दतीन आमचो प्रमेश उलयलो की चीफ मिनिस्टरान हेतून लक्ष घालपाक जाय। चीफ मिनिस्टराच्या हितून होम डिपार्टमेंट येता तेणें खरें म्हणजे ह्या भुरग्यांक असल्या भुरग्यांक सस्पेंड करपाक किंवा हेका पयलो सस्पेंड करपाक जाय। तात्पर्य तेणें जाती निशीत हितून लक्ष घालपाक जाय। आनी अशी जी मानसिकता आसा अन्य अशा अनेक खूब जाण जे इनवॉल्व आसतले अशा गोश्टींनी हेंचेर त्वरीत कारवाई जावपाक जाय। हो खरें म्हणचे जाल्यार हो भुरगो त्वरीत सस्पेंड जावपाक जाय। पयशांक लागून जर एखाद्या जर कोणाच्या घरांतल्या भुरग्याक जर तो उखलून व्हरता नशिबान त्याच्या आजान काल धरल्यामुळे तो भुरगो हातीक मेळ्ळा। गॉड नोज ते फुडें कितें करता आसले पयशे मेळून नाल्यार कदाचित त्या भुरग्याक मारूनय उडयतले। दीपक भाऊ तुका एक जत थांब येता हे आता तुका ड्रग्साक लागून हे घटना घडटात अशें दिसना। आनी हेच्या पयलीं बरेचशे तेंच्यांनी चोरयो केल्ल्यो आसात अशे चोरयो जाल्ल्यो आसात कोरगांवां दागिनेय चोरलेले घराय फोडलेल्या तेतूंत हे इनवॉल्व जावंक शका अशें आसूंक शकना। कित्याक आसूं शकना। जेन्ना आतां आमी PI कडेन उलयताले तेन्ना PI म्हणटालो की हो 2-3 वेळा वचत पयलीं सुटलाय बीन अशाच तूं जो सांगता पळय अशाच प्रकारान सुद्दां तो 1-2 वेळा तो सांपडला आनी ताका एक हे माफी करून ताका सोडलेलो। तर अशा वेळाचेर जेन्ना ह्या लोकां कडेन भुरग्यां कडेन पयशे ना जातात त्या वेळाचेर ही असली कृत्यां करपाक लागतात। हे खरेंच सांगता तुका ही गोंयची मानसिकता न्हू गोंयचें हें कल्चर न्हू। आनी ताका लागून कित्याक सुरू जाता आमी कालूय म्हटलां की हेचेर कोणाचो चॅक ना कळ्ळें न्हू। आमी जर पळयलें जाल्यार अख्खे राती भर ह्यो गाडयो बिडयो सोरो बिरो पिवपाक बऱ्याच्या भुरग्यांचेर आमी दुसरे खेळटा भुरग्यांक घेवन पळय अशा ग्रावंडाचेर बाटल्यो बियरीच्यो बाटल्यो बिटल्यो फोडलेल्यो बॅन आसा भायर उगड हेचेर म्हाका म्हणटा कितें धाड भरल्या तीच कळना सिस्टमीक। सांगलें फोन करून सुद्दां जाल्यार पुलीस पावनात म्हणजे हेचे म्हणजे खरें म्हणचे जाल्यार हे सगळें बंद जावपाक जाय। हेचे अनैतीक प्रकार जे आसात ते कोस्टल बेल्टाचेर पूर्ण अनैतीक प्रकार जाल्यात। थंयसरले डिपार्टमेंट थंयसरले जे पुलीस स्टेशन आसा ते शॉपकारांक जे धंदो करतात पळय तांकां पुलिसांनी आपयल्या पुलीस स्टेशन आपयल्या म्हणून आपोवन हाडटात। जो प्रामाणीकपणे धंदो करता तांकां सुद्दां मॅसेजी वयतात। कसल्यो मॅसेजी येवं कित्याक मॅसेजी येवं। जो आपलो प्रामाणीकपणे धंदो करता एक थंयसरलो कॉन्स्टेबल पयशे जाल्यार तूं लोकल कोण ना सगळे सावथ गोंयचे भुरगे थंय आसात। आनी बरो समजा एखाद्या समजा बऱ्या फॅमिलींतलो भुरगो सुद्दां जर धंदो करता जाल्यार तेका वचून सांगता की तुका पुलीस स्टेशनार आपयलो गेला म्हणून। कितें कसली सिस्टम ही कसली पद्दती। आनी ज्या जाग्याचेर उगड जर आमी हे सगळे पठार पळयले जाल्यार सबंद बाटल्यांची ढिगारो पडलेलो आसता वेगवेगळ्या प्रकारचे अनैतीक प्रकार घडटात। तेचेर आळो घालपाक खरें म्हणचे जाल्यार मुख्यमंत्र्यान जाती निशीत हेतून लक्ष घालपाक आज खरें म्हणजे हे आतां हो योगायोगान हो 12 वरांच्या भितर त्या PIचें कौतूक की ताणें ताका धरून हाडला म्हणून ना जाल्यार कितें जाता आनी त्याच्यामुळे ह्या सगळ्या गोष्टी सगळे तरेचे लोक हितून इनवॉल्व आसात। आता हो शिरोड्याचो एक संजय नागवेकर हो शिरोड्याचो म्हणटुशीनी बऱ्या घराण्यांतलो म्हणून आयकूंक येयलें आनी हो म्हाका दिसता दुसरो आसा आज सकाळी धरला तो कोरगांवचो असो आयकूंक येयला। कोण बऱ्या घरांतलो कोण वायट घरांतलो हेचें विश्लेशण आमी करपाक बसना। जर तो बऱ्या घरांतलो जाल्यार हे कृत्यान आसचो नासलो। तूं आमी ताका कशें म्हणप हो बऱ्या घरांतलो जर तो बऱ्या घरांतलो जाल्यार हे दुसऱ्याच्या भुरग्याक उखलपाक येवचो नासलो हांगासर तो आपल्या गांवांत कदाचित बरो दाखयता आसतलो। हांगासर जे आमच्या गांवांत तेणें जें कृत्य केल्या ते न माफ करपा सारकें कृत्य। नशीब की तो राती त्या भुरग्यां कडसून सुटलो म्हणून
तशेंच वादी भुरग्याच्या भितर हातीन मेळ्ळो हातीक सुद्दां मेळचो नासलो तो आनी लिटरली कारण अशा प्रकार हे मनस्ताप देणारे प्रकार असतात आणि ही मानसिकता आमी गोंयांत टॉलरेट करचे ना आणि कशेंच करचे ना. आणि हे गोंयांत जे घडटा प्रत्येक घटना घडटा ते ड्रग्साक लागून अत्यंत म्हणजे भरपूर प्रमाणात घडटा अशें दिसना तुका. म्हणजे कित्याक हांगासर ज्या प्रमाणे घटना घडटात भायले जे येतात ते फक्त ड्रग्साक लागून येतात. बऱ्या घराण्यांतले आनी बरे अशें जाल्लेय आसा तशें. ड्रग्स जर तूं म्हणटा जाल्यार ड्रग्सा विरुद्ध आमची म्हाका दिसता कितले आमी मोहिम्यो सुद्दां काडलेल्यो आहा ड्रग्सा विरुद्ध. आनी तेका जर खऱ्या अर्थान जर कोण तेका आळो घालूंक शकता जाल्यार होम डिपार्टमेंट आळो घालूंक शकता. आनी तेच हांव उलयतना सांगता पळय तुका की हे ज्या उगड्या पठारांचेर ज्यो गोश्टी घडटात रातच्यो ज्यो गोश्टी घडटात त्यो थंयसून सुरू जातात. तें जर बंद जालें जाल्यार सगळे प्रकार बंद जातले. दिसाचे आमी स्पोर्ट्सान भुरग्यांक इनवॉल्व करीत आसतात. क्रिकेट करता, फुटबॉल करता, बॉडी बिल्डिंग करता, एथलेटिक्स करता. रातच्या टायमार कोणाचो चॅक आसता सांगता. आनी कितले भुरगे कोण खंय भोंवतले कोणाक पळोवपाक. प्रत्येकान आपल्या आवय बापायन आपल्या भुरग्याची जबाबदारी घेवप आसता. आनी तेतूनसून हे गोश्टीक आळो जर घालतले जाल्यार पुलीस हॅज टू यूज देअर इंटेलिजन्स. थोडेशे पोलिसूय इनवॉल्व आसात आणि ते न्हय हे जाले पण बरेचशी घटना आसात ते पोलिसा ते मागीर तेंची धापले म्हणजे तेचे फुडें काय येयना ते बातमी. हांव परतूय सांगता ज्या प्रकारे आतां ज्या मनशाचें कौतुक करूंक जाय थंय कौतुक करूंकूच जाय. जेका ह्या गोश्टीक विरोध करपाक जाय थंय विरोधूच करपाक जाय. आमी विरोधान उबे रावतात. पण काल तेणें 12 वरां भितर तेणें तेका गजाआड करून दवरलो सो ते मनशाचें कौतुक करपाक जाय. PIचें 2 फावटी नांव घेवन तेजें कौतुक केलां लोकांचें कारण तें आसा. कळ्ळें न्हू. पण त्याच बरोबर जो कल्प्रीट कॉन्स्टेबल आसा असले लोक अनेक आसात. असे अनेक लोक आसात. म्हणून हांवें म्हणटना सुद्दां म्हटलें की हरमलच्या भागान त्या मोरजेच्या भागान मांद्र्याच्या भागान कोणाच्या तरी सांगण्यानुसार प्रामाणीक लोकांक सुद्दां उखल्ले वयतात. म्हणजे जो आपलो धंदो क्लीन धंदो करता ताका सुद्दां रातच्या 12 समजा तेणें आपलें दुकान उक्तें कारण ते ट्युरिजम एरिया आसा. हे करता कामा न्हय. हे लोक कित्याक लागून आपोवप आसता. कितें तरी अपेक्षा आसता. कितें तरी ह्या लोकांनी आमच्या हातीचेर दिवपाक जाय म्हणून अपेक्षा आसता. हे पयशे लागतात कित्याक. आतां तेणें जें सांगलां पळय आपूण पयशांक लागून ताका उखल्ला. जो मनीस गव्हर्मेंट सर्वंट आसा जो पुलीस डिपार्टमेंटान यंग भुरगो त्या भुरग्यां कडसून बाकीच्या भुरग्यांनी कितें देख घेवपाचें. सो ताका लागून सगळे गोश्टी इनवॉल्व आसात. आनी ताका लागून हांव मागता परत एकदां चीफ मिनिस्टरा कडेन की अशांचेर कडक कारवाय जावपाक जाय. किंबहुना हो भुरगो सस्पेंड जावंक जाय. तेचें डिपार्टमेंट आसा. तेणें स्वता आपली इन्व्हेस्टिगेशन हें लावन ऑथॉरिटी लावन तेचेर हेणें हेची शहानिशा करपाक जाय अशी आमी अपेक्षा दवरता की चीफ मिनिस्टर करतलो. रमेश बाबू आयज तुमी पुलीस स्टेशनार येयल्यात आनी काल राती आसलेले. एकंदर कालचे जे पाळेवाड्यान जे इन्सिडंट घडले कितें जालें आतां मेरेन आनी कितें सांगूंक सोदता तुमी. इन्सिडंट घडला पळय तो एकदम भयानक इन्सिडंट. आमी बिहाराक हे सगळे हितून हें जातालें पूण गोंयांत आनी जो कोरगांव जो पेडणे तालुका आनी ह्यो तालुको जो सारको कूल तालुको आनी जे तालुक्यान असो एक इन्सिडंट घडप म्हणजे धोकादायक लोकांक. आनी आयज हांव जेन्ना काल एकट्याक धरलो म्हणजे जालें कितें तो डायरेक्ट येयलो आनी हितून तेंच्या सालान येवन ताका उखलून घेवन गेलो. तरी तेंचे लोकलांनी एकट्याक घट धरलो आनी दुसरो जो आसलो तो पळालो. ताका आयज PIचे बी 12 वरां भितून तेणी धरलो. PIचे बी अभिनंदन करता. तो धरलो तो कोण तर डिपार्टमेंटांतलो पुलीस ऑफिसर. हेका लागून एक आनी आतां कितें जालां आमी PIक सांगला तो खंयच्या पुलीस स्टेशनार बीन आहा कितें म्हणटा खंयच्या पुलीस स्टेशनार बी तो काम पण हांगा ना पेडणे ना. ओके तो एक पुलीस ऑफिसर. आनी आतां अशें जालां आमी PI कडेन मागलां की कसली सेक्शनां ताका लायल्यात खंयची सेक्शनां लायल्यात ती आमकां दियात. PIन सांगलां आमकां सांजची नाल्यार फाल्यां सकाळीं दिता. आमी सांगूंक सोदता आयज तेजो चुलत भाव येयलो कोण चारी म्हणून PC ह्या खंय तरी हितून आनी ताका डायरेक्ट तेंच्यांनी ते XO कडेन येयलो. आमकां जर XO कडेन चला म्हणून सांगली जाल्यार पुलीस सांगता तुमकां परमिशन ना म्हणून. PIक खबर नासले ताका ते PCक घेवन गेला तो. PIन सांगलां आमकां आपूण तेचे स्ट्रीक हें तेचेर कलमां तशी ना लागलीं जाल्यार आमी अख्खे कोरगांव पेडणे तालुक्याचे येवन अशें ते करूंक दिवपाचें न्हू. इतकें ह्यो जो आयज तेचे कडेन घडला त्या भुरग्या कडेन घडला तेचो भुरगो उखलला. आयज दुसऱ्याचो भुरगो उखलता. आयज हांव पुलिशेक सुद्दां सांगता तो जो कोण चारी येयल्लो पळय आनी तो कोण पुलीस स्टेशनार डायरेक्ट घेवन त्याच्याच भुरग्याक जर अशें केल्लें जाल्यार तो चारी कितें करतलो आसलो. ताका लागून खंय आमकां सारको PIचेर विश्वास आहा. DSPचेर विश्वास आहा.
जर विश्वासघात जालो जाल्यार आमी हे मोर्चाचे हे करूंक तयार आहा, पूण तेका आमी कशेंच सोडपाक ना आनी तेका डायरेक्ट सस्पेंड करपाचो, कित्याक तो पुलीस डिपार्टमेंटाचा खंय ना खंय तेचे एक वळखी आसतले काय आसतले. आयज तेणी एका भुरग्याक उकलला कित्याक तर पयशा खातीर 10 लाखाची खंडणी मागली का ह्या हिशोबान. तर दुसरो तो धरला तो हेतूंतलो तेका 1 लाख रुपया दिता म्हणून सांगला. म्हणजे ही सगळी खंडणीची. आनी हांवें अशें आयकलां तो PC आहा जो तेणी हे सगळे रचयल्ले 1 म्हयन्या पुलीस आनी तो ड्रग्साच्या वेव्हार ड्रग्सान 2दा हें केलो तेका पुलिशेनूच वटायला. तेका लागून म्हाजी रिक्वेस्ट आहा CMा कडेन की हेचेर सारको CMान लक्ष घालपाचो आनी हें बिहार मीत करूंक दिवपाचें न्हू गोवा. आनी वयल्यान हे जो पुलीस डिपार्टमेंटाक एक घातक आहा असले पुलीस आसा तेका डायरेक्ट सस्पेंड करपाचो. आमी जर फाल्यां चार्जशीट कशें तेचेर तयार केला ते पळयतले, आमी वोगी रावचे ना. आयज जी गोष्ट काल घडल्या राती ती इतकी दुर्दैव आहा, कारण ज्या भुरग्याक उखलतना त्या मात्र तेणें चिंतपाक जाय आसलें त्या आवयची किंवा बापायची दशा काय आसली. दुसरी फावट हांव म्हणटा ज्या भुरग्यांनी जेका जो आयज राती तेका आडायलो किंवा तेका तो प्रोटेक्ट केलो तेजी हांव खूब धन्यवाद म्हणटा भुरग्यांक. कारण जो आयज भुरगो आयज हातीपाय गेल्लो आसतलो हांव जी इनिशिएटीव तेंच्यांनी घेतली तांकां हांव सॅल्यूट मारता. तशेंच जे आमचे कोरगांवच्या लोकांनी जो राती दाखयले थंयसर इनिशिएटीव ती तेंचे सुद्दां हांव खूब धन्यवाद मारता. कारण हांवें PNचो आयज जो तांकां 8-10 वरां भितर जो आयज घेतला ते सुद्दां हांव तेजे धन्यवाद म्हणटा. कारण जे कोरगांव सारक्या गोश्टी जे घडटात, जे आयज जे बिहार राजस्थान अश्यो गोश्टी घडत, पण गोंयान जे आयज पेडण्यान आमच्या कोरगांव सारक्या गांवांन एरियाच्या ती फर्स्ट टायम गोश्ट घडलेली आसा. आनी ही गोश्ट घडांक जायना. कारण जे कोरगांवच्या लोकांनी हेका आयज माग करपाक जाय की अश्यो गोश्टी जे घडटात आनी आमचे कोरगांवचे भायल्यांक हाडून फुडें काडून पयशा खातीर जे लाचारगिरी करतात तांकां पयलीं हांगासले हाकलपट्टी करपाक जाय असल्या गोश्टी. आनी हांव सांग सोदतां हे गोश्टी घडत आसतना हे भुरग्यांचेच न्हू शाळेचे सुद्दां हांव तेच सांगता. शाळेन सुद्दां आयज भुरगीं वचत आसतना आयज ह्यो गोश्टी घडत आसात. शाळे कडेन सो वचत आसतना सरान सो तो भुरगो सरी येणारो भुरग्याक दुसरे येवंक ना कित्याक दिसो सरान ताका फोन करून काळजी आवय बापायक विचारपाक जाय. हेच गोश्टी न्हू तर अशे गोश्टी जर घडत रावले जाल्यार आयज ह्या बिहार जावपाक टायम लागचो ना कळ्ळें. ताका लागून ज्या लोकांनी कोरगांवचे लोक आसूं किंवा पेडण्याचे लोक आसूं हेंच्यांनी हेचेर कारवाई करपाक जाय. आपली जबाबदारी कितें आहा ती आयज लोकांनी समजून घेवंक जाय. हेच्या वर हें आयज उदाहरण आहा आनी हें उदाहरण हें केन्नाच वयचें ना. ते प्रत्येक बापायक आनी आवयकच करता भुरगो ते नसले उपरांत ते काय जालां त्या भुरग्याक बापायकच कळ्ळें आसतलें थंय. तेन्ना सगळ्यांनी हेजी जाणून घेवपाक जाय. आनी हांव सगळ्यांक म्हणटा रातीचे ज्यांनी भुरग्या खातीर जे प्रतिसाद घेतले तेंचे हांव पयलीं धन्यवाद करता की अशें जावंक दिवंक ना. नाल्यार आयज कितें जातलें आसलें ते आवय बापायचे ते लोक जाणा आसतले आनी तेजी फॅमिली जाणा आसतली.